Shakatir Mun Shamotlo Leifodlolo Leitor Sorta Yahat Leikamso Noma Leumon Yaria Voivo Mort Yaudeva Noma Leumon Yaria Voivo Mort Yaudeva. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमियाची येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो कितें भाशेन मागूंक लायला कॉन्सी फेर्नांडीस मडगांवांतान ताचे इंतर्सा पासत तशेंच आन्ना गोन्साल्वीस युकेतान ताचे इंतर्सा पासत दर एका पवित्र मिसांत जेजू आमकां आपणा बाराबर बापाक उबारता. तर ह्या मिसांत सगल्या आमच्या मान्यावंत आग्नेलाच्या भक्तांक जावं तांचे दिनभास जावं तांची इंतेसवां जेजू आपणा बाराबर घेवन बापाक उबारूंक आमी तयार जातना आमची अस्कोताय आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी बाबार्थान आनी मोगान ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करुया. दूख धरून सगळीं बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सर पददार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडार उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पददार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिबिताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाड बापा, पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तूं उबारताय. पातकाच्या गुलामपणांतली तूं आमकां सदांच सोडय. तशेंच सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुताचे जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्या सोबे एकवटान जी येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी जुदा जुजेशी गेलो आनी ताणें म्हणलें, उपकार करून दोनया तुजे सेवका कुशीन व्हरून तुजे कोडे उलोवंक निर्मी. तुज्या सेवकाचेर तूं रागार जावं नाका, कित्याक तूं आमकां खूद फाराव म्हणूं येता. म्हजे दोनया आपल्या सेवका कोडे अशें विचारलें, तुमकां बापूय वो भाव आसा? आनी तुका आमच्या दोनयाक आमी असो जबाब दिलो,
आमकां एक म्हातारो बापूय आनी म्हातारपणान जल्मल्लो एक भाव आसा. हाचो भाव मेला आनी ताची आवयचो तो ताका एकलोच उरला आनी ताचो बापूय ताची चड अपुरबाय कोत्ता. तेन्ना तुज्या सेवकांक तुवें म्हणलें, हांवें ताचेर नदर घालूंक ताका म्हजेशी हाडात. तुमचो धाकटो भाव तुमचे बरोबर येना जाल्यार हांव तुका म्हज्या फुड्यान घेवचो ना. तुज्या सेवकां आमच्या बापाशी आमी गेल्या तेन्ना आमच्या दोनयान सांगलोलें तें सगलें आमी ताका सांगलें. वचात आनी इल्लो ओरो आमकां हाडात. अशें आमच्या बापाय आमकां सांगलें तेन्ना आमी म्हणलें, आमच्यान वचूंक जायना. आमचो धाकटो भाव आमचे बरोबर येता जाल्यार आमी वेतांव. आमच्या धाकट्या भावाक आमचे बरोबर वेल्या बगर आमच्यान त्या मनशा मुखार उबें रावंक नजो. तुज्या सेवकान आमच्या बापायन आमकां म्हणलें, म्हजे बायलेन म्हाका दोग पूत दिले म्हूण तुमी बरें जाणो आनी एकलो म्हाका सांडून वेतूच खरेंच ताचे कुडक्यान कुडके केले आसतले म्हूण हांवें म्हणलें. आनी आजच्या दिसा पर्यंत हांवें ताका केन्नाच पळोवंक ना. आतां हाकाय म्हजे सोरशिल्लो तुमी व्हरतात आनी ताका कितें वायट जायत तर म्हाका दुकान घालून हे म्हजे पिकलोले केंस तुमी मेल्ले मोडे दाखयतल्या. थंय आसतल्या सगल्या मुखार झुजेन आपल्या भावाक आपल्या भावना आनीक लिपोवन दवरूंक जालें ना. आनी ताणें म्हणलें, म्हाका एकलोच दवरात. म्हणटूच झुजेन आपल्या भावाक आपली ओळख करून दिली तेन्ना थंय आनीक कोण नासलो. पूण तो इतलो व्हडल्यान रडलो की इजिप्तकारांनी आयकलें आनी फारावाच्या राजमहालान पर्यंत ही खबर पावली. झुजेन आपल्या भावाक म्हणलें, हांव झुजे, म्हजो बापूय आजून जिवो आसा? ताच्या भावाच्यान जबाब दिवंक जायना जालें. तांकां सारकी जी कशी मारली. उपरांत झुजेन आपल्या भावाक म्हणलें, म्हजे बोगलेक येयात. ते ताचे बोगलेक येतूच ताणें तांकां सांगलें, हांव तुजो भाव झुजे. तुमी इजिप्तकारांक विकलोलो तो. आतां तुमी खोती भरीत जावं नाकात आनी तुमी म्हाका हांगा विकलो म्हूण तुमचो गुन्यांव करूं नाकात. कित्याक तुमचो जीव सांबाळूंक देवान म्हाका तुमच्या फुड्यान धाडलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परान केल्ले ओचोऱ्या विजमिताचो उगडास दवरात. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्परान केल्ले ओचोऱ्या विजमिताचो उगडास दवरात. ताणें देसान दुकोल पडूंक दिलो. ताच्यान उदर पसून काडून उडयलें. तांचे फुडें एका मनशाक धाडलो. गुलाम कसो विकून दिल्लो झुजे तो. जबाब, सर्वेस्परान केल्ले ओचोऱ्या विजमिताचो उगडास दवरात. ताचे पांय साकलेंनी बांदलोले. ताचे मानेचेर लोखणाचें झूं बसयलोलें. शेकी ताणें पारकून
सांगलोलें तेंच घडून आयलें. सर्वेस्पराचे उतरां ताचें उतर करून केलें. जबाब: सर्वेस्परान केल्ल्या उचोऱ्या विस्मिताचो उगडास दवरात. तेन्ना ताका बोंडकुडींतलो काडूंक लायलो. राष्ट्राच्या पातशायाचो ताका सुटका दिली. आपल्या गोरान ताका कारभारी नेमलो. आपले आस्तेचेर ताका अधिकारी दिलो. जबाब: सर्वेस्परान केल्ल्या उचोऱ्या विस्मिताचो उगडास दवरात. घराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporat soy, soy, sorvesporat soy. Sorvesporat soy, soy, sorvesporat soy. Surgare sosar, ikti sortole, bundeva utor, sasna kurtole. Sorvesporat soy, soy, sorvesporat soy. Sorvesporat soy, soy, sorvesporat soy. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथ्युआ प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, वचून सर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटाकारांक बरीं करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतलां, फुंक्या दियात. तुमचे कडेन भांगार, रुपये, तांबे लेगून पोतयेंत आसचें न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुट्टी वो 2 आंगावलीं वो वाणू वो दांडो, कित्याक वावरेड्यांक आपलें जेवण खाण फावो. खंयच्या एका नोगरांत वो गांवांत भितर सरतोच तातूंत कोण माणसुगेचो मनीस आसा तो विचारात. आनी थंयसरले भायर सरसोर तांगेरूच रावात. तांच्या घरांत भितर सरतना ह्या घराक शांती अशें म्हणून ताका नमान करात. आनी त्या घराक खरेंच फावो जाल्यार तुमची शांती ताचेर येतली. फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परतून येतली. आनी कोणूय तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार, न्हय म्हूण तुमची उतरां आयकना जायत जाल्यार, त्या घरांतल्या व नोगरांतल्या भायर सरून तुमच्या पांयाची धूळ फाफडून उडोवयात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, त्या नोगरा परस सदोम आनी गोमोरा गांवांक जोडटेच्या दिसा अदीक दिलाय मेळटली. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज आमचो नियाळ आमी पयल्या वाचपांत ह्या उत्पत्तीच्या पुस्तकांत सुजेची काणी आमकां मेवता. जाकोबाक जायते भुरगे आसले आनी तातूंत एकलो जुजे आसलो. आनी बापूय ह्या जुजेचो चड मोग करतालो. देखून दुसरे भाव कुडनाटकायेन बोल्लेले. आनी हेच कुडनाटकायेन एका दिसा वाटेर आसतना ताका जिबेशी मारचो केलो. पूण व्हडल्या भावान म्हणलें, ना, ताचें रगत आमचेर घेवचें न्हू, ताका आमी बांयत उडोवया. आनी उपरांत ही काणी आमी जाणव. वाटेर कोण इजिप्तकार वेताले तेन्ना तांकां ते विकतात बांयतुलो काडून. आनी शेकी फारोवाच्या राजान तो पावता. आनी थंयसर देवाचे उजवणे प्रमाणे फाराव ताका आपणाचे एके मुखेली मंत्री कसो करता. आनी जेन्ना त्या गांवांत बुट्टी येता तेन्ना हें सगळें तांणी एकठांय केल्लें ताचो मुग्दम कसो जुजे जाता. आनी शेकी जाकोब त्या गांवांत भूक आयली तेन्ना आपणाच्या भुरग्यांक फेरोवाशें धाडटा. आनी थंयसर जुजे सोशी पावतकूच जुजे तांकां वळखता आनी म्हणटा, हांवूच तो
म्हजेशी येयात, म्हजेशी लागीं येयात. आनी तेन्ना ते भियेतात. जुजेन तांकां ओळखिलें आनी वळखतच कोडे तांच्या मनांत आतां आमचेर तो राग काडटलो, आमचे विंगास घेतलो. पूण अशें जुजे कांयच करिना. परतेंच जाल्यार जुजे तांकां म्हणटा, तुमचे आदीं देवान म्हाका हांगासर पावयला, तुमचे वयली ही बूक पयस करूंक. आनी बरे भाशेन तो तांकां वेंगयता आनी आपणाच्या बापायकूय हो निरोप धाडटा, तुजो पूत जुजे आजून जिवंत आसा. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जुजे आमकां एक नमुनो जावन आसा. जे कोण आमकां वायट करतात, आमचे कुन्नाटकायेन बोलले आसात, तांकां आमी बरें करूं. आनी जेन्ना आमकां सोयीक मेवता तांचें बदलोप घेवंक जुजे घेयना. परतेंच जाल्यार तांकां बेगीन घेता. शुभ वर्तमानांत जेजूची काणी अशीच जावन आसा. देव आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडटा. आमी कितलेय पातकी जावं, ओस्कोत जावं, पूण देव जेजू वरवीं आमचे सगळें काकूतसार दयाळ आमचेर बदलोप घेयना. परतेंच जाल्यार आपणाचे काकुदीन मोयपासान मोगान आमकां वेगोवंक सोदता. आनी हेच खातीर जेजू कुर्सार मरता आमकां पातक्यांक देवाचें मोगाचें राज दाखोवंक, मोगाचें काळीज उक्तें करूंक आनी बोगसणें आमकां दिवंक. आयज शुभ वर्तमानांत जेजू असलोच निरोप घेवन आपणाच्या शिसांत पाडयता आनी वयता थंयसर बदलोप घेवंक न्हय, पूण देवाचो मोग, देवाची शांती, देवाचें बरेंपण विस्तारूंक. आयज ब्रेस्तार पाद्रांगल्याच्या जिवितांत आमी अशेंच पळयता. एक पावट खंय एका गांवांत अशें घडलें, रातचे वेळार कांय जाण सोरोप येवन ताचेर आक्रमण करूंक आयले. आनी तेन्ना पाद्राग्नेल हे रातचे वेळार दार उक्तें करता, तांकां बरे भाशेन घेता आनी जे ते कितें मागतालेत हिशोब ते फुरगीचो बरे भाशेन तांकां दिता. बरे भाशेन तांकां येवकार दिता आनी लेखता मोगान मोयपासान. हेंच पाद्रांगल्याचें जिवीत पळोवन, ही कोरणी पळोवन ते तांचें जिवीत बदलतात. तो प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज हो जुसे आनी जेजू जी आमकां हें मिसांव दितात, देवाचें मोगाचें राज, शांतीचें, बोगसणाचें स्थापूंक पाद्रांगला वरवीं आमकांय देणें आमी मागुया. जायते पावटी जी कोण कुन्नाटकायेन आमच्या जिवितांत खोस्ट वायट हाडटात, तांकां जायते पावटी आमी शिरापता, तांकां वायट मागता. पूण आयज जुजे आनी जेजू शुभ वर्तमानांत आनी पाद्रांगला आमकां सांगता, जी कोण आमकां वायट करतात तांकां तुमी बरें करात, तांचे पासत मागात. हेंच करूंक कृपा आनी घोटाय पाद्रांगला वरवीं ह्या मिसांतल्यान आमी मागुया. Dehi amche beito kata, amche kausa todo kata, amche mona tu kolpida, swikar komo pratan mata, kowa undo altra halata. Takut sorrows so more peda, amche sukto solpeto ida, manun gemon without korta, anso undo bodol dolo, Jesu chikor dosa dolo, anka portu Domel dolo, Jesu amche
म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पददार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या सर्वेस्पोर मानून घेवन. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बळये वरवीं आमची अंतस्करां नितळ जावं आनी सर्गीचें सूख सोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. या आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सभे आसूं, तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगटाव. तीर बरबाशान ताचे महिमेवोन तेण्याक कोत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 do palazzo sovespoto, sorgani sosa, voglia tucia popowa, usoki, tuka soso, sorvespora cinavi, jeta taka sor, usoki, tuka soso. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कौस मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परीचे वण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आटलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सस्नीक कराराचें रगत. पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोड परगोठुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूद कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडसडेत मुखार पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत सुसे तिचो निश्कलंक पती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा
सरबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. देवाचेंच मोगाचें राज आमी आमच्या जिवितांत अनुभवूंक आनी तें शिंपडावंक आमकां गोठाय आनी बोड जेसून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंडाराचे सुक्रिस्ताचे येण्याक आमी बरभाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबार्थाचेर देस्त घाल, आनी तुजी खोशे परम तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. स्वची येतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटुली आमची काकलत कर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटुली आमची काकलत कर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटुली आमकां शांती दी. ओच तो मोगाळ जेजू, देवाचें मोगाचें राज, बक्षणाचें राज, शांतीचें आनी काकुतीचें राज तापूंक आमकां धाडटा. आनी ह्या जेवणांत आमकां गोठाय आनी बोळ दिता. ह्या जेवणाक शेवका पयल्यांत ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या काल ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलेक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या कालसांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या कालसांतूच आसलेले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलें तेंचें वणखाण आमचे पिडांक ओकोद. ताचे वरवीं सोर पातकांतलीं आमकां सुडय आनी तुजे खोशे प्रमाणे चलोवंक आमकां गोठाय आनी बोळ दी. आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पाद्रांगणा वरवीं उपकार मेळ्ळा ताची कळोवणी. कार्मेल डिसुजा, टोरोंटो, कॅनडांत हांवें उपकार मेळ्ळा तो कळीत करूंक लायला. म्हजी माय मिसेस ग्लोरिया पेरेरा कोवीड जावन ICUंत ओडेस म्हयने आसली. उपरांत हे मारिकार पिडेक लागून दुसरी जायती इन्फेक्शन जाली. तिचे आडां देखून ओस्कोत जाली. तिका बोन सर्जरी करची पडली. 2 दिसांनी तिका नव्यान बरोच जोर आयलो, प्रेशर बरोच हाय जालो आनी ऑक्सिजन लेवल देंवलो. नव्यान तिका लायफ सपोर्टाचेर दवरली. असल्या आमच्या आकांताच्या वेळार म्हज्या तितीवान मानिया मोन तागनाचे नव्यानाचे मागणें बाबार्थान सुरू केलें. आनी पिलारूय पाद्रींक फोन करून सांगलें तिचे पासत मागात म्हूण. 3 वरां उपरांत आमकां हॉस्पिटलांतान
बरी खबर आयली. तिचो लायफ सपोर्ट काडलो. तिका आतां गरज ना म्हूण सांगलें. तिचे दुसरेय सांदे आतां स्टेबल जातात. ही एक व्हड मिलाग्र म्हजे माय सगळें देवान मान्यावून तागनला वरवीं आमकां फावो केल्या. ती आतां बरी जायत बेता. देवाक आमचे व्हड दिनबास आनी वाखाणणी. मान्यावून तागनलाक बेगीनूच सांताचो मान फावो कर म्हूण सायबा आमचें मागणें. हे आमचे भयणी बाराबर देवाक आमी दिनबासता. तशेंच सोबार जाणांनी सांगलां तांकां पाद्रागला वरवीं जायते उपकार मेळ्ळ्यात. हे सगळ्या उपकारां खातीर बाबार्थान पाद्रा वरवीं मागून तांकां मेवल्यात. हे तुमच्या बाबार्था खातीर आमी देवाक दिनबासता. कोरोना व्हायरस पिडा आजून सोंपूंक ना, पूण सवकास उणें जायत वेता. ती पाद्रागला वरवीं देवान सारकी नपयत करची म्हूण मागुया. भोव मोगाड आनी काकूतसार देवा, तूं सदांच आमचें बरेंपण आशेताय. ह्या दिसांनी सगळो संवसार काळोखांत आनी भिरांतीन बुडला. आमची काळजां भोव दुखेस्त जाल्यांत. लाखांनी आमच्यो भाव भयणी ह्या पिडेक लागून अंतरल्यांत आनी तेवून अदीक पिडेंत कश्टवतात. बापा, आमी ल्हानबिकायेन मागता तांकां सगळ्यांक तुजी पेकोवणी फावो कर. आनी आमी आजून तुज्या आदीन आसा, पूण आमचो फुडार काळोखांत बुडला असो दिसता. आमी कालतिकायेन प्रार्थना ह्या उदुरस्ताचे वेळार आमचो भावार्थ आनी मोग तुजेर बापा अदीक थीर आनी गोठ कर. आनी आमचे वयली भिरांत आनी खोंत पयस कर. आमी सरपटून मागता हे मारिकार पिडेचे मोड पयस कर आनी आमकां पेकोवणी फावो करून काळजा मनाची शांती दी. अशें नव्यान आमी तुमच्या मोगाड आनी दोयाळ आसने अणभवून आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान आनी मोगान आमी जियोंक आमच्या देश कारबाराची मनां उजवाडाय. ताणें आपले पोरचेक बरें आसा तेंच करूंक आमच्या हॉस्पिटलांनी आनी हेर जाग्यांचेर पिडेस्तांची तरेकवार मोगान सेवा करतल्यांचेर सुभापणी तुजो आशिर्वाद घाल. आमची सर्गीची आवय पिलार सायबीण, भाग्यवंत फ्रांसीस शाबेर मिसांवाचो आस्कारी, भाग्यवंत जुझेबाज गोंयचो पात्रोन आनी आमचो मोगाचो आस्कारी मान्या भोवन तागनाची विणवणेन आमी नम्रतायेन मागता. आमेन. पाद्रांगलाचे नवेन उपकार मेळूंक मागणें. सोर पददार देवा, आमच्या सुर्गेच्या बापा, आमचे सोडोवणे खातीर तुजी मांदाबळ दिनवाशी मनान आमी वळखता. आनी हेच खातीर तुज्या बिचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी ओचुऱ्या लेगून करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्या मोताग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्या भोवन तागनेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार प्रमाण काळजांतान आमी मागता. तशेंच आतां मान्या भोवन तागनेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनदबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार ओगेपणान आमच्यो गरजो आमची तेसां पाद्रांगा वरवीं बाबार्थान देवा मुखार आमी दवरुया. एक कुणा कशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. ओगोणीत काकुदिशा देवा, सरपट पडून तुज्या पांयां सरशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्या भोवन तागनेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगड परगट येवं देशी हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. सोर पुतदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन देवाचें बरेंपण शिंपडावंक तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. Jezucia Bogdan, tudzie nam aj sposota, nejsou my kouli, tu sam nasa, sorgač vatata.
sotme gole tu nasa sorgach barta goita ula samche